मोगाळ इश्टानू, तुमकां सगळ्यांक देव कृपेन बोललोली सांज आवडेता. आयज आमी गवळीक चिटीचेर तिसरो नियाळ करता. आमी सगळीं जाणां ह्या दिसांनी आमी गवळीक चिटीच्या तिसऱ्या भागांत जेजू अणभवाचो परिणाम आमचें गोवाय दिवपाचें आपोवणी ह्या विशया खाल मेळटल्या वेगवेगळ्या जेजू गोवाय दिवपाच्या उपायांचेर नियाळ करता. आयज आमी तिसऱ्या विशयाचेर वो उपायाचेर नदर घालता. हो विशय जावन आसा शेळीमळी काळजां परतून जिवाळ करूंक. गवळीक चिटींत आमचो गवळी बाप ह्या विशया विशीं अशें बरयता. कांय आमची भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात. कांय जाण इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात आनी थोडीं कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात. असल्या भावा भयणीच्या भावार्थाक मजबूताय हाडूंक दर एका पवित्र सभेच्या वांगड्याक जबाबदारी आसा. आमच्या उर्बेवंत भावार्थाची गोवायकी असल्या भावा भयणीचो हाल्लोलो भावार्थ परतून जिवाळ करूंक शकता. हे तरेन तांची शेळमोळाय नपयत जावं येता. बारीकसाणीन ह्या उतरांचेर नियाळ करतूच आमचो गवळी बाप 3 तरेचीं क्रिस्तांवां आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी ह्या 3 तरेच्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणी थंय आमचो भावार्थाचो जबाब कसलो जावचो हे 3 जबाबांनी आमचे मुखार एक मोठ्ठें आव्हान मांडटा. 3 तरेची क्रिस्तांवां म्हणल्यार ही. पयली, जी कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात ती. दुसरी, जी कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात ती. तिसरी, जी थोडी आमची क्रिस्ती भावा भयणी कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात ती. ही 3 मोठी आव्हानां आमचो गवळी बाप आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी तेच बरोबर ह्या 3 आव्हानांक फुडो करूंक आमकां आनीक 3 उपाय वेव्हारांत घालूंक उस्कायता. हे 3 उपाय म्हणल्यार पयलो, जी क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात तांच्या भावार्थाक मजबूताय हाडूंक. दुसरो उपाय, जी आमची क्रिस्ती भावा भयणी इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात तांचो हाल्लोलो भावार्थ आमच्या उर्बेवंत भावार्थाचे गोवायके उदेशी परतून जिवाळ करूंक. तिसरो, जी थोडी आमची क्रिस्ती भावा भयणी कातोल भावार्था आड आसलेल्या जोम्यांनी भरती करतात तांची शेळमोळाय तांचे थंय संवाद करून नपयत करूंक. हांवें सांगलां ते भाशेन आमच्या दोळ्या मुखार 3 आव्हानां आसात आनी एका आव्हानाक भावार्थाचो जबाब आसा. आतां आमी एका आव्हानाचेर आनी ताका लागू जातल्या जबाबाचेर लागशिल्ल्यान लक्ष घालुया. ते आदी एक वस्त तुमकां सांगूंक सोदता. हांगा आमी लोक कित्याक फिरगोज हो भावार्थ सोडून पयस पयस वेता हाची कारणां पळोवची नात. हाची कारणां सोबार आनी वेगवेगळी आसूंक जातात. त्या कारणांचेर लक्ष घालूंक हांगा आमकां तितलो वेळ ना. आमकां चड गरजेचें आनी म्हत्वाचें तें म्हणल्यार आमी ह्या आव्हानाक कसलो भावार्थाचो जबाब दितले. कोण परी आमी कोड सरून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीक देवाच्या राज्यान जिखून घेवन जेजूच्या गोवाय जातले. हो आमचो तार नाशिल्लो हुस्को जावंक जाय. आमचें पयलें आव्हान, कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी आपले क्रिस्ती कायदे पाळिनात. म्हणजे आमचे मदीं कांय आमची भावा भयणी भावार्था वाटेन शेळमळी जाल्यात.
ती आपलो क्रिस्ती भावाट पाळिनात, धर्माचे ओ नैतीक कायदे पाळिनात. तांकां सगळेंच सारकें कशें दिसता. तांकां साद्या उतरांनी आमी नांवांची क्रिस्तांवां म्हणटात. होसेया प्रवादी इस्रायला विशीं म्हणटा ती उतरां असले आमच्या बाबा भयणीक ओदीक लागतात. तो अशें म्हणटा, म्हजे सुमर्तींतले कितलेय नेम हांव तांकां बरोवन दीन जाल्यार तो ते आपणाक लागोच नात म्हूण धरता. होसेया 8:12. शेळीमळी भावार्थ्यां विशीं प्रकाशनेच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा, पूण शेळोय ओ हुनूय न्हय जावन तूं शेणमोडो देखून तुका हांव उखून म्हज्या तोंडांतलो भायर उडयतलो. प्रकाशनेचें पुस्तक 3:16. हो पवित्र पुस्तकांतलो संदेश आमकां सगल्यांक लागू जाता. तो आमकां गरजेचो आनी म्हत्वाचो. तो तर आमी गंभीरतायेन घेवंक सोदता जाल्यार ह्या आव्हानाक फुडो करूंक थोड्यो वस्तू आमी वेव्हारांत घालूंक जाय. पयली वस्त, आमी आमच्या शेणमोडी भावा भयणीचो भावाट तर मजबूत करतले जाल्यार पयलीं आमी आमच्याच भावार्थ्याच्या जिविताचेर नदर घालूंक जाय. आमी आमकांच विचारूंक जाय, म्हजो भावार्थ कितलो कोण काय? हांव आनी म्हजो कुटुंब देवाक जाय तसो आनी देवाचे कुशे प्रमाणे जियेता काय? ताच्या कायद्यांक हांव पयलो वयलो जागो दिता काय? दुसरो उपाय, आमी तर तांचो भावाट मजबूत करतले जाल्यार आमी तांकां पवित्र सभेच्या जिवितांत आनी मिसावांत मिसळ करूंक जाय. तांकां सोयेक दिवंक जाय. तांकां आमी उत्तेजन आनी धीर दिवंक जाय. तिसरो उपाय, आमी तांकां भावपणाच्या हुस्क्यान भरून निटायेर हाडूंक वावरूंक जाय. आमचें धोरण फॉर्मोण मारपाचें न्हय, पूण भावपणाच्या मोगान निटायेर हाडपाचें जावंक जाय. आमकां एकामेका लागीं ओत्मीक जबाबदारी आसा. आमी एकामेकाचे राखणदार. जेन्ना देव आमचे लागीं विचारता तेन्ना तुजो भाव खंय आसा, तुजी भयण खंय आसा, आमच्यांनी कांय ना भाशेन जबाब दिवंक जायना. हांव नकळो, हांव म्हज्या भावाचो राखणदार कितें? आमी आमच्या भावा भयणी तांय ओत्मीक जबाबदारी दाखोवंकूच जाय. ती मेल्लीं क्रिस्तांव कशीं जियेतात वो प्रॅक्टिकल एथेइस्ट जाल्यांत तांचो भावार्थ आमी जागोवंक जाय, मजबूत करूंक जाय. तीय स्वर्गार पावूंक जाय. तीय स्वर्गार पावूंक आमचेर व्हडली जबाबदारी आसा. हे आमच्यांनी तांचे लागीं बरो संवाद करून, तांकां आयकून, तांचो गैरसमज पयसावून, तांचो वांकडो समज सारको करून आमचो हुस्को दाखयत रावूंक जाय. दुसरो उपाय, आमचें दुसरें आव्हान, कांय आमची क्रिस्ती भावा भयणी इगोर्जे सोरशिल्लीं पयस पयस भोंवतात. ही आमची भावा भयणां फिरगोजेन सामकींच येनात. एके भाशेन ती पवित्र सभेक सांडल्यांत. अशें आसतना पवित्र सभेच्यान वोगी बसून रावंक जायना. कारण पवित्र सभेचें मिसावूच म्हणल्यार सांडलोल्यांक सोदून काडूंक. जेजूनूच पयलीं तें आमकां करून दाखयलां आनी शिकयलां. जेजू म्हणटा, तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी थारोवन दिवंक आयला. लोकाचें शुवर्तमान 22:19-10. आमचें आव्हान सांडलोल्यांक सोदून काडूंक. ह्या आव्हानाक आमचो भावार्थ कितें काय? आमचें धोरण पयस पयस गेल्ले आमच्या भावा भयणी थंय कसलें काय? ह्या आव्हानाक जबाब कसो? थोडे उपाय जे आमी वेव्हारांत घालूंक येतात ते म्हणल्यार, पयलो उपाय, सांडलोल्यांक सोदून काडूंक पयलो उपाय जावन आसा गवळीक भेट. याज्ञिकांनी, समुदायाच्या फुडाऱ्यांनी आनी शेजाऱ्यांनी पासून
गवळीक भेट दिवंक भोव गरजेचें. तेन्नाच आमी तांकां वळखूंक तांचे कोश्ट त्रास जाणा जावंक पावतल्यो. ताणें फिरगोस कित्याक सोडल्या ताची जाणविकाय आमकां मेळटली. गवळीक भेट तोरना ह्या आव्हानांक आमच्यांनी फुडो करूंक जावचें ना. जेजू सांडलोल्यांक सोदूंक आनी भेटूंक वेता. जायतीं उदाहरणां आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटात. जाकेवाक मेळूंक वेता, तो मातेवाक आपयता, तो सामारितान उस्तोरेक भेटता. सांडलोलो नाणो, सांडलोली शेळी, वेचीक पूत ह्यो वपारी जेजू सांगता. आमकां सांडलोल्यांचो आनी पयस गेलेल्यांचो वास येवंक जाय आनी तांचे भेटेक आमी वचूंक जाय. जेन्ना आपलीं भुरगीं सांडटात वा आपल्या वेंगेंतलीं तीं पयस पावल्यांत तेन्ना पवित्र सभेन आमचे मातयेन वोगी बसून रावूंक जायना. तिणें तांकां सोदूंक नाक्यार तिट्यार वचूंक जाय. तिणें आवयपणाची जबाबदारी सांबाळूंक जाय. दुसरो उपाय, जेन्ना आमकां सांडलोलो भाव वो भयण मेळटा तेन्ना आमी तांचेर फॉर्मोण मारूंक फावना. परतेंच आमी तांकां मोग, मोहिपास, आपुरबाय दाखोवंक जाय. खुशाली परगटूंक जाय आनी येवकार दिवंक जाय. वेचीक पुताचे वपारीन जेन्ना सांडलोलो पूत परत येता तेन्ना समोरूंक जाता. बापूय व्हडलें जेवण करता. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र वेगेचे वेगी हाडून ताका न्हेसोयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाडूं घालात. गुलगुलीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावून पिवून खुशाल जावया. कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवोन जाला, सांडलोलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. लुकाच्या शुवर्तमानांत 15:22 वळ आनी फुडें. ह्या विशीं पाप साहेब फ्रांसीस असो आमकां संदेश दिता. पवित्र सभा सदांच काकुतीची आनी बोरवाशाची सुवात जावंक जाय, जंय सगळ्यांक स्वागत आसा, मोग आनी बोगसणे मेळटा. तिसरो उपाय, गवळीक हुस्को सांडल्यांत आनी मेळ्ळ्यांत तांचे थंय सदांच आमी चालू दवरूंक जाय. तांकां परतून परतून गवळीक भेट आमी दिवंक जाय. ती इगोर्जेंत येवंक लागतोच तांकां बेश्टींच सोडूंक फावनात. तांकां आमी न्हय शेळयां परस ओदीक आमचो मोग हुस्को दाखोवंक जाय. आमचें तिसरें आव्हान, जी थोडी आमची क्रिस्ती बाबा भयणी कातोल भावार्था आड आसलोल्या जोम्यांनी भरती करतात. असले जोमे वो पंगड दिसाच्या दिसा बरेच प्रमाणान वाडत आसात. हे आव्हान बरेंच कठीण आसा. त्या पासत ह्या आव्हानाक आमी चोतरायेन फुडो करूंक जाय. कारण आमी आमच्या बाबा भयणीक सासणाक पयस दवरूंक वो भायर रावंक वो सोडून दिवंक जायनात. आमी तांकां देवाच्या राज्यान जिखून घेवंक आमचें मिसांव. जेजूकूय जायते विरोधी आसले. जायते जाण आपल्या स्वार्था पासत पदवी आनी अधिकार सांबाळूंक, राजकरणीक ताबो दवरूंक ताका आपलो दुस्मान कसो घेताले. खरें म्हणल्यार जेजूक ते एक संकश्ट कशें घेताले. पूण जेजून तांकां पयस दवरूंक नात, ना म्हूण तांकां भायर रावूंक नात वो सोडून दिवंक नात. तांणी केन्नाच तांकां आपले दुस्मान कशें घेवंक नात. परतेंच जाल्यार तो तांचे लागीं बरे संबंद सांबाळून तांकां देवाच्या राज्यांत हाडूंक वावुरता. जेजूचें मिसांव पयस आशिल्ल्यांक लागीं हाडूंक. आमकां बरें उदाहरण आसा तें म्हणल्यार बाग्योन पावलो. जेजूचो आनी पवित्र सोबेचो
खोर दुस्मान आसलो. दामास्काचे वाटेर जेजू ताका भेटूंक आयलो. जेजूक भेटले उपरांत तो जेजूचो विस्वाशी इश्ट जालो. जेजू सामारितान उस्तुरेक बांयच्या कांठार मेळूंक गेलो. तिणें पयलीं जेजूक आपलो विरोध दाखयलो खरो, पूण जेन्ना तिका तो सोरवंडार म्हूण कळोन आयले तेन्ना ती जेजूक पोरगोटूंक लागली. जेजूक भेटले उपरांत तिचें जिवीत नवें जालें. आदले क्रिस्तांवां मदें जायते मुद्दे तोंटे उप्रासले, पूण तांणी ते संवाद करून बोगसोणें दिवन सुटावे केले. संवाद जावन आसा माज खंयचोय तोंटो मुद्दो विरोध सुटावो करूंक. विरोध मुद्दे तोंटे सदांच आसतले. ते आमच्यांनी पयसावंक जावचे नात, पूण ते कशे सुटावे करचे तें की गरजेचें आनी म्हत्वाचें. आमचे लागीं एक केरीत समिती आसूंक जाय, संवाद आनी संबंद बांदूंक, पावल मारूंक. ह्या आव्हानाक आमचो जबाब दिवंक कांय सूचना तुमचे मुखार दवरता. पयलें, आमकां जेजूचो खासगी अणभव आसूंक जाय. जसो भाग्यवन पावलूक जेजूचो खासगी अणभव आसलो. जेन्ना आमकां खासगी अणभव आसता तेन्ना आमी भावार्थ सोडून दिना, वो पवित्र सभा सोडून वचना, वो पवित्र सभेचेर आड विरोध करिना. परतेन जाल्यार पवित्र सभेक सगळो तेंको दिता आनी पवित्र सभेंत रावून वेगवेगळ्या वायटाचेर झुजता. जेजू अशें म्हणटा, म्हज्या बागाक नात ती म्हजेर आड आनी म्हजे बरोबर पुजायनात ती शिपडायतात. मातेवाचें शुवर्तमान 12 आवेसवोर 30 वोड. दुसरी सूचना, आमकां पवित्र पुस्तकाची आनी पवित्र सभेची शिकवणेची सारकी ओळख आसूंक जाय. आमची धर्म प्रांतीक वेगवेगळी केंद्रां भावार्थ आकारणीचे कूर्स घडून हाडटात, जावं पवित्र पुस्तकाचो कूर्स, सेवा धर्मीक कूर्स, देव संदेशकारांक कूर्स, देव शास्त्राचे कूर्स आदी. ह्या कुर्सांत वांटो घेवन आमी आमचो भावार्थ ओदीक आकारूंक आनी खोलावंक येता. आमच्या भुरग्यांक मुळावी दोतोन आनी देवोत्सवां भायर आमच्या दोतोनीच्या वर्गांत तशेंच इस्कॉलांनी ओकोण भावार्थाची शिकवण आनी आकारणी दिवन तांकां आमी कसलेय परिस्थितीक फुडो करूंक तयार करूंक जाय. आमचे शिकवणेची आनी आकारणीची बुनियाद म्हणल्यार पवित्र पुस्तक आनी पवित्र सभेची शिकवण. जायत्या आनी मोठ्या प्रमाणान हें आमच्या धर्म प्रांतांत जाता, तरी आसतना दिसान दीस आमी हाचेर भर घालूंक जाय. भोव करून आमच्या कुटुंबांनी भावार्थाची आकारणी दिसाच्या दिसाक जावंक जाय. भाग्यवन पावलू आपणे जेजूक वळखल्या उपरांत आपलो अणभव ह्या उतरांनी आमकां सांगता. जेजू क्रिस्ताची म्हज्या सोमयाची वळख इतल्या उंचा मोलाची की ताचे पासत सगळें हांवें सोडून दिलें, सकट शेण म्हणून धरलें. कसले आशेन? क्रिस्ताक जोडून घेवंक आनी ताच्या एकवटान जिवंक म्हाका फावो जावंक. ही एकूच म्हजी आशा. फिलिपकारांक बरोवन 3 आवेसवरांत 8 ते 9 वळीन. तिसरी सूचना, आमी विरोध्यां लागीं संवाद करूंक जाय. आमी तांकां आयकुची गरज, तांचें मत, तांची सूचना जाणा जावची गरज. तांकां आमी संकोश्ट वो दुस्मान कशे दवरूंक वो भायरावंक वो पयसावंक फावनात. त्या पासत संवाद आनी संबंद बांदिल्ली एक समिती आमचे लागीं आसूंकूच जाय. चवथी सूचना, आमकां काल्तिकाय आसूंक जाय. चुकी मानून घेवंक आनी बोगसोणी दिवंक.
पवित्र सोबेक दोन बाजू आसात, मनीस सैमाची आनी देवीक सैमाची बाजू. त्या पासत पवित्र सभा चुकूंक येता. जेन्ना चुकता आनी चुकीचें बोगसणें मागता तेन्ना आमचो दर्जो आनी व्हडतेपण वाडटा आनी आमी भाग्यवंतपणाचे वाटेर आसात म्हूण कळोन येता. म्हजो नियाळ सोंपयतना एक केरीत वस्त तुमकां सांगूंक सोदता. जी सुचना हांवें दिल्यान तातूंतली कांय सुचना आमी आतां आसां ते परिस्थितीक लागून आमच्यांनी घडये वेव्हारांत घालूंक जावची नात. पूण दुबावा विरेन ती आमकां आनीक खोलायेन नियाळ करूंक आदाराची जातली आनी फुडाराक आमच्या आदाराक येतली म्हूण म्हाका खात्री आसा. पूण थोड्यो वस्तू आमच्या हातांत आशिल्ल्या उपायां उदेशी आमी वेव्हारांत घालूंक शकता. देखीक जी पुस्तकां आमचे लागीं आसात ती घेवन कुटुंबान दोतोवन आनी शिकोवन सुरू करूंक जाता. पवित्र पुस्तक वाचून जिविताचो प्रकाश घेवन हो पवित्र पुस्तकाचें केंद्र, सेवाधर्मी केंद्र, तरणाट्याचें केंद्र धाडटा ते नियाळ कुटुंबा बरोबर वाचून बावाट खोलावंक येता. हजारांनी आमच्या लौकीक बाबा भयणींनी वेगवेगळे कोर्स केल्यात. तांणी शिकोवन आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या तांय वांटूंक जाता. 7 भक्तांची पुस्तकां वाचूं येता. त्या भायर आमचें सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स एंड मिडिया जायते व्हिडिओज वेगवेगळ्या विशयांचेर आनी शिकोवणेचेर धाडटा ते आमी वापरूंक येतात आनी आमचो बावाट खोलावंक येता. आमच्या पवित्र पुस्तकाचें केंद्रूय ल्हान ल्हान वेगवेगळ्या विशयांचेर व्हिडिओज तयार करता आनी थोड्याच दिसांनी ते आमी अपलोड करतले. तांचोय तुमी बरो फायदो काडचो. आतां आमच्यांनी एकामेकाक पोरशी भेट दिवंक जायना, पूण फोन करून आनी सोशल मिडिया वापरून एकामेकाची खबर घेवं येता, एकामेकाक धीर दिवं येता, एकामेकाची गरज ओळखूंक येता आनी आमकां एकामेकाचो हुस्को आसा म्हूण दाखोवं येता. शेवटी पाप साहेब फ्रांसिस्काच्या उतरांचो उगडास करून सोंपयता. तो असो म्हणटा, आमी आमच्या सुरक्षीत संवसारांत रावून न्हय जे आमच्या गोट्यांत आसात तांची सेवा केल्यार पुरो ना. आमी जेजू सांगाताक सांडलोल्यांक सोदूंक भायर वचूंक जाय. ती कितलेय पयस पावूं थंय मेरेन तांकां आमी सोदूंक वचूंक जाय. हें पवित्र सभेचें मिसांव, हें आमचें मिसांव. तें फुडें व्हरूंक सदांच वावरुया. देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर पडूं. विश्वास सोडून नेता बापा मुखार येता. आत्म्या सोदा बापा बसूंक येता तुका. आत्म्या सोदा बापा बसूंक येता तुका. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, संवसाराच्या दोरयांत आमच्या जिविताचे होडे ताडटाना वादोल मोड येता तेन्ना जायते फावट आमची नदर जेजू वयली हालता दोलता.
आमी भिरांतीक सांपडटा. जेजू आमच्या सांगाता आसा, तोच भियेल्ल्या काळजांक धीर दिता, सांडलोल्या आत्म्यांक तोच वाट दाखयता आनी निर्शेल्ल्या मनशांक भावार्थान बोधता. आयज आमी बोनकोणीच्या वावरांक भेटयलोलो आयतार पालतो. देव मोगाल आनी दयाल. आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या आनी प्रमाणीक तशें पातक्यांक बरी खबर पोरगोटल्या. बोनकोणीत आसलोल्या भावा भयणां, तांच्या कुटुंबां आनी तांची सेवा करतल्या पासत मागुया. आमा समेस्तांनी भोव करून बोनकोणीन कोश्टवतल्यांनी जेजूचेर आपली नदर दवरून जिवितान येतल्या वादोल मोलाक फुडो करूंक तांकां आनी आमकांय ह्या मिसा बलिदानांत कुर्बा मागुया. आनी देवाची पदवी आमच्या जिवितान ओळखूंक आमी विसरल्या. भोव करून कोश्टांक आदोळांक आमी सांपडला तेन्ना, भोव करून हे पिडींत वायरसाक लागून कोश्ट पडटा तेन्ना देव आमचे बरोबर चलता. देवाचेर दिश्ट, जेजूचेर पदवीचेर दिश्ट घालचे बुलदेक हे वायरस व दुसरी वस्तू आयकून अदीक भिरांत आमच्या जिवितान आमी आपणायल्या. देवा लागीं बोगसणें मागुया. आनी देवाचे बोगसणें ताकून सगळीं म्हणया. हांव बातकी सर्वपिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो सगळी हांव चारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या भाग्यवान सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakutko, Somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. मुगळ बाबलो देवान आमकां जायतीं देणी फावो केल्यांत. तुमी जाणात फाटल्या दिसांनी आमच्या गोंयांत वा आमचे वेस्टर्न कोस्टांत कितलो पावस आयलो. पावस आवून वारें मारून कितले निसणटून जालें, पूण देवान आमकां राखली, सांबाळली. आनी गोडे हे पिडयेंतली आमकां इन्फेक्शनांतली आमकां राखली, सांबाळली. आनी हे भाशेन जायती देणी आमची देवान उतयल्यांत. देवाची मोहिमा व्हड, देवाची पदवी व्हड. तो देवाचेच पदवीक आमी जयजयकार दिवन ही आतां मोहिमा आमी गावया. Moima deva, sorge, ane shanti taja ista sausari. Moima deva, sorge, ane shanti taja ista sausari. Sorves mora deva, sorgi charaya, sor podveda deva baba. Ame tuka namaskar kota, ame tuka din bahasa, tuja turvoi bawa pahaso, ame tuka vakanta, moima deva, sorge, ane shanti taja ista sausari. Moima
Moima Deva, Sorgi, Ane Shanti Taja Ista Sausari, Somya Jesu Christa, Bapa Cha Eklias Buddha, Somya Deva, Deva Cheshele, Tu Sausara Che Bapkata, Amchi Kakut Ko, Tu Bapa Cha Usviak Bosla, Amche Magne Aikun Ke, Moima Deva, Usurgi, Ane Shanti Taja Ista Sausari, Moima Deva, Usurgi, Ane Shanti Taja Ista Sausari, Kityan Povitatmya Sagati, Deu Bapa Che Moime Jesu Christa, Eklosu Povi, Eklosu Ishvur, Eklosu Purmeshvur, Eklosu Povi, Eklosu Ishvur, Eklosu Purmeshvur, Moima Deva, Usurgi, Ane Shanti Taja Ista Sausari, Moima Deva, Usurgi, Ane Shanti Taja Ista Sausari. मी सांग तुमचे बसत पेटयता देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी ही पिडयेंतली तुमकां निवारूंक तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस समोर म्हणटात आपलो लग्नाचो दीस तांचे पासून मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालच्याक आनी नेमिसान आमी कितें मागता हांव देवा लागीं ताजो उगडास करुया आमची भयण पियेदाद फेर्नांडीस आपलो वाडदीस समोर म्हणटा देवान तिचेरूय आशिर्वाद घालून तिचे पासून मागुया सोर पवित्र आनी सासूंचे देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलें ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बोर आनी अशें तुवें बासालें दायज आमी जोडोशें कर हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूंच्या सासना Amen. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप एलिजा होरेबाक सर्वेस्पोराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली अवचीत सर्वेस्पोराचें उतर ताका आयकूंक आयलें भायर सोर आनी सर्वेस्पोरा मुखार दोंगरार उबो राव तेन्ना सर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्पोरा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाच्यो चुरो जालो पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो वाऱ्या उपरांत धर्म काम जाली पूण सर्वेस्पोर धर्म कांपांतूय नासलो धर्म कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो आनी उज्या उपरांत एक मोड शीतल वाऱ्याचो आवाज आयलो हें आयकतच एलिजान आपल्या नेसना
आवरोन तोंड धांपलें आनी भायर सोरून तो धोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गाय करून जातलो. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. सगलीं पोतून म्हणया. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. पोतून म्हणया. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पो सांगता तेची दिवन आयकोता. खोरे शांतीचो खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसान वस्तोली. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. मोगाने विस्वाशीपण एकामेकाक बेटा. नीतानी शांती एकामेकाक वेगेन घेता. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपसतलें आनी स्वर्गावतान आमचेर देंवतलो नीतीचो उजवाड. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी आमी आमची सोडवण कर. सोर्वेस पोरा पुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकार. नीट चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालूं येतली शांती. तुजी काकूट आमकां दाखय सोर्वेस पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. भागिवंत पावलून रोमकारांक पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानू, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें खरेंच म्हूण म्हज्या अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबोन आसलेली दूख. तो जीं मासा रोगता प्रमाणे म्हजेच रोगतांतली त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारता जाल्यार हांवेंच शिपरायल्लो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलेलो जावंक तयार आसतो. ती इज्रायल पोरजेची तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यात. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. त्या लागीं कोरार केलात. समूर्त आनी सेवा दवरून तांचे पासत थारायलात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसोत्ती आनी ताचे थावन रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाकाणणी फावो आसलो देव. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गार.
sporraxoi, sorbe sporraxoi, sorbe sporraxoi, sorbe sporraxoi, sorbe sporraxoi, sorbe sporraxoi, सोर्वेस्पोराची वाट हांव पोलेतूच आसा, ताच्या उतराचेर हांव पातयोन रावतां. सोर्वेस्पोराक्सोय, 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 सोर्वेस्पोराक्सोय. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. माध्यमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून चिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडे वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणी करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज तातूंच पुर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दोर्यान पावून ल्हारांनी बडवताले, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या परार जेजू दोर्याचेर चलून ताचे सोशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून ताणीं बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवू नाकात. पेद्रून प्रतिपाळ करून म्हणलें, सायबा तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सोरशें येयसो कोर. जेजून म्हणलें, ए. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवून जेजू सोरशें येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. म्हणून वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हणलें, ओळख्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते ओड्यार चोटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले ताणें ताचे मुखार सुरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबून जेन्ना दुसरें विश्व झूज, सेकंड वर्ल्ड वॉर चलतालें तेन्ना ग्रेट ब्रिटन इंग्लंडाक तावन अमेरिकाक एक पॅसेंजर शीप येताली. आनी बोटीचो कॅप्टन ही बोट व्हरपाक, पॅसेंजरांक व्हरपाक अमेरिकाक, न्यूयॉर्क हांगासर व्हरपाक भियेतालो. कित्याक तो जाणा आसलो वाटेर ताका कोणूय आक्रमण करूंक शकता. ह्या दोर्यांत एटलांटीक ओशनांत सबमरीन्स बी आसूंक शकता. देखून ताणें एडमायरल, वायस एडमायरल जो आसा ह्या इंग्लंडाचो, ताचे लागीं मागलें सेक्युरिटी. आनी हो एडमायरल ताका म्हणटा, जस्ट गो स्ट्रेट, डोंट लूक बॅक. फाटीं पळय नाका, पूण फुडें वचत राव. आनी ताचेर पळोवन, ताचें आयकून मुगळ बाबून हो एडमायरल, हो कॅप्टन आसा तो वेता आनीक कोणाकूच हे भाशेन वेताना पळयता तो दोर्यांत जायत्यो बोटी आसात, जायती एनिमी, दुस्मानांच्यो बोटी आसात. आनी ताका भिरांत येता. आनी त्या वेळार तो एडमायरलाक फोन करता, पळय बोट्यो आसात, म्हाका भिरांत दिसता. पूण तो म्हणटा ताका, भियो नाका, कोणाकूच तुजी बोट, पॅसेंजर बोट उबीच वचून दी, टर्न घेनाका, फाटीं करूं नाका, स्ट्रेट, गो स्ट्रेट. आनी भाशेन ताच्या उतराचेर पातून मुगळ बाबून हो एडमायरल, हो कॅप्टन आसा तो वेता. न्यूयॉर्काक, अमेरिकाक पावतूच ताका गमता की ताचे फाटल्यान एक ब्रिटिशाची वॉरशीप आशिल्ली, मॅन ऑफ वॉर म्हूण. आनी कसलें आक्रमण केल्यार ही वॉरशीप आसली तयार डिफेन्स करपाक ताका. आनी हाका लागून तो एडमायरल ताका सांगतालो,
वच भियेनाका हांव आसा फाटल्यान. घोडी ताणें ताका सांगूंक ना, पूण तो म्हणटालो ताका गो स्ट्रेट, फाटीं पळय नाका. आनी हाका लागून तो सुरक्षीतपणी अमेरिकेक पावलो, कोणेंच आक्रमण करिना आसना. अशें तुमी जाणात हे शुभ वर्तमानान जायते फावटी आमी आयकलां, आनी ह्या काळार हांव म्हणटलो आसलो आमकां अदीक म्हत्वाचें तें. जे भाशेन हे 30 मोगळ भाव भयणो वादळाक सांपडल्यात, ते भाशेन आमी बी मोगळ भाव भयणो ह्या कोरोना व्हायरसाच्या वादळाक सांपडल्यात. आनीक जे भाशेन 30 भियेले, आयज आमचेय बी जिवितांत ही भिरांत. आनी कोण तरी म्हाका म्हणटालो, देर इज मोर फियर दॅन फेथ. भिरांत चड आसा भावार्थावून. आनी हेच शानू पेद्रूच्या जिवितांत आमी पळयता. पेद्रू जेन्ना जेजू उदकाचेर चलता तो पळयता, कित्याक काय ताणें म्हणलें, सायबा हांव बी तूं जाल्यार म्हाकाय उदकाचेर चलोवन येवशी कोर तुजे अशी. कित्याक काय? बिकॉज ही वॉन्टेड टू बोस्ट? नो, बिकॉज ही हॅड फेथ इन जीजस. ताका जेजूचेर भावत आसलो. जेजू जावन आसा पदवेदार, कित्याक ताचे पयलीं शानू पेद्रून जेजून मिलाक केली ती पळयलोली. हे उंडे इतले लोकांक उंडे वांटले, इतले लोकांक उंडे वांटून इतल्यो पांटल्यो उरल्यो, ते सगळे मोगळ भाव भयणो पळयलोले. देखून मोगळ भाव भयणो ताणें भावार धरलो. आनी जेजू तुका म्हणटा, यो उदकाचेर तुका चलूंक जाय, यो. पूण आमी जाणा आसतना आमकां मेळटा, पूण वादळ पळोवन तो भियेलो आनी बुडूंक लागलो. हांगा आसतना पेद्रूची चूक जाली. ताणें आपलें लक्ष जेजूचेर घालूंक जाय आशिल्लें, पूण जोगील मारता, घोडगड मारता, ताचेर ताची दिश्ट गेली आनी तो उदीक बुडूंक लागलो. आनी मागीर सायबा जेजूक म्हणटा, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच शानू जेजू ताका म्हणटा, ओळख्या विश्वासाच्या मनशाक कित्याक म्हूण तूं दुबावलोय. शानू आयज आमी जाणा घोडी जेजू हींच उतरां आमकां म्हणटा, जेन्ना आमकां भिरांत दिसता वा आमकां आमी बेश्टीच. कोण म्हाका सांगतालो, लोक एकली बायल खंय मोगळ भाव भयणो हे भाशेन डिप्रेशनाक गेली. घरांत सगळें आशिल्लें, पूण जेन्ना तिजो मातसो धंदो बंद पडलो, जावं नुस्तें विकपाचो, इतली ती डिप्रेशनाक गेली आनी एका म्हयन्या भितर ती सोंपली. विदीन 1 month शी डायड. शानू तुमी जाणात, जरी तर आमी आमचेरूच लक्ष, मनीस केन्ना डिप्रेशनाक वेता. वेन वी गो टू इन टू डिप्रेशन, वेन वी फोकस ऑन आवर ओन प्रॉब्लम्स. जेन्ना हांव म्हजे प्रश्न आहा, म्हज्या प्रॉब्लमाचेर हांव अदीक लक्ष घालता, तेन्ना हांव मोगळ भाव भयणो बुडूंक लागता. पूण आयज जरी तर हांव जेजूचेर पळयता, जेजूचेर लक्ष घालता, हांव आय डोंट सिंक. आनी आयज जेजू आमकां तेंच म्हणटा. घोडे आयच्या पयले वाचपन आमी आयकलां कशे भाशेन हो एलिजा, जाका मरणाची धमकी दिलोली राणीन, जेजुबेल म्हणटा ताणें, कित्याक तिणें 450 ह्या प्रवाद्यांक मारलोले राणीच्या. आनी हाका लागून कित्याक मारले, कित्याक मोगळ भाव भयणो ताका इलेजान एक मिलां केल्ली, आनी हाका लागून मिलां करून पावस हाडलोलो. देखून पावस पडलो म्हूण राणेक सांगलें, जर तर पावस आयलो जाल्यार हांव म्हजे सगळे प्रवाद्यांक मारतली. तशें जालें. देखून ही राणी ताचे जीव काडूंक भोंवता. आनी हो भियोन मोगळ भाव भयणो एके दोळींत लिपलोलो. आनी तेन्ना कितें जाता, आमकां मेळटा हांगासर, पयले सुवातेर एक खोड इतलो कडक आनी वारो मारलो, त्या वाऱ्यान दिवना. दुसरे फावटी ह्या वाऱ्यांतल्यान भुंयकांप जाली, 2 कांप, तरी पूण तितून ना. आनी उजो जालो, उज्यांतूय ना. आनी उपरांत मोगळ भाव भयणो एक शांत वारी आयली, आनी ह्या वाऱ्यांत देव उबो आसलो. तर आमकां दिसतलें मोगळ भाव भयणो,
जेजू देव आमचो पदवीदार देखून व्हडली पदवी व्हडले पदवीन तो आमकां वाटावंक घेतलो पूण नासतना आमी सोकासायेन जेजू देवाक आयकूंक जाय. वी शूड बी सायलन्स इफ यू वॉन्ट टू एक्सपिरियन्स गॉड. आमी ओगेपणी जरी तर आमी आमच्या जिवितान ओगेपण सांबाळलें देव आमकां आमच्या आदाराक घेतलो. तर आयज होच जेजूचेर आमचो भावार धरूया. भिरांत आमची पयस करुया. भिरांत न्हय वाडूया पूण भावार्थ वाडूया आनी हेंच करूंक जेजू आमकां जोड एकल्याच्यानो आदार दितलो. तर आमचे दीस न्हय आमचे प्रश्नाचेर पूण जेजूचे पदवेचेर आमी थिरावंक देवाची मजत आमकां मिसात मागुया अशें जावं. उबी रावया. जेजूचेर आमचो बाबा थिरावंक जेजून आमकां आपल्या उतरान गोट केल्यात. तर आमचो बाबा उच्चारून सगळीं आमी सत मानता म्हणया. सत मानता देवाक सर्वोपकार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसतनाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या सुदाक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्याक गोरबी घोस समलो आंकपा मरिता जल्मलो पोंस काल ताणें कोट सोंसलें ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मिलांतलो जिवन जाला. स्वर्गात चडलो सर्व फुलदार देवा बापाच्या सुवात बसला. तुवें त्या जिव्या आनी मल्यांची मस्ती करून घेतलो. सगळ्यांता पवित्र आत्म्याक तातुले पवित्र सोबे बोगच्याचे कार पातकांचे बोगसणे फुडेचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमीन. ह्या वेळार आमची गोसो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोचेक जेजूचो उपकार जावं बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे पोडमणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोडणी कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोनकोणींत आसलोल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुसपलोल्या आमच्या भावा भयणी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोदूंक बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोनकोणींत वार करतल्यांक तशेंच प्रिजन मिनिस्ट्री गोवा ह्या वॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायते उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा. फिरगोजेच्यो गरजो मनान दवरून दुसरी मागणी करची.
दोयाल बापा आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोदळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यात ताचेर आशिर्वाद घाल. आमच्यो गरजो तुजे मुखार आमी घाल्ल्यात. तुका जाय ते भाशेन तुजेच जाणवायन आनी तुजेच बरेपणान ती आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bapa mana gon bailo Zaikal sa chikori bokti Takkan nakabolidana Sai pelyachi doya priti Mogal Bapa manuntuke Mogan keli ibetoni Mogal Bapa manuntuke Mogan keli ibetoni Bapa mana bangarupe Sai priti mongwaroy lolo Takkan nakaposyay pa Sai dublianzo kelo usko Mogal Bapa manuntuke Mogan keli bedoni Mogal Bapa manuntuke Mogan keli bedoni म्हजे भाव बंधू आमचे बलिदान सोर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पर आमचे बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुजी काकुतेतूच आमच्या हातान घालताय तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. पळय प्रसून जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां बरवया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूचे देवा सोब कडी आनी सोब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोब नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टां मरणा वरवीं सोडवली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमे सोब प्रभासा वरवीं उगडली आमकां दारां सोबींची देखून आतां सगळ्या देवतान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उसर्गी तुका सोयसो उसर्गी तुका सोयसो सर्वेस्पराचे नावी येता सर्वेस्पराचे नावी येता Taka soy Taka soy Osorgi tuka soy Osorgi tuka soy बापा करोस तूं पवितून सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कुशीन कोश मरून सुसंगपाच्या आदी तेणें उडो घेतलो कतीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच आनी काच घेतली दुकानाब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मुचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या गुडासाक करात. बाबार्ताचो गोड पोरगोट होया सोम्याचे आमी मोडो खाता आनी एकाचेतले पियेता तिकडे पावचे तूं वैभवानी सो आमी तुजे मोरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून हांव तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले हांव सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण हांव नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलीप नारी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजीवपणाचो बोरबास दर म्हणल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टागती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोजवडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवा मरे देवाचे माये सांगाती तुजे पती बागीन तुजे बागीन दोन पुतान सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी उमेमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सस्तांक आमेन. देव आमचे बराबर आसा तो म्हणटा हांव तो भिये नाकात तर ताचे पदवेचेर पातयेवन सगळी आमची मागणी आमची आर्गां आमची मागणी आमची दुसऱ्यो गरजो आसा त्यो देवाचेर पातयेवन आमचे बापा म्हणटना बापाक ती उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पथकां बोगूस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूं दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाड. सोर्बेस्परा सोय वाड्यांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सोबस्के आमकां दी सुखीचे सुखाक आनी आमच्या सुरबंड जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तूं जुदा काकूतीन सोर पातकां सिटोय आनी सोर वाकातांती वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपडान सांबाळ. जो जे येतना राजपूत उलयता हे सासणेच्या सासनान सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मुखार शांती दियात. देवाचे शेलिगे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर आमची काकूत कर. देवाचे शेलिगे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर आमची
देवाचे शेली हे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दे आमकां शांती दे सुमी आजर कुस्ता तुजी कुडन रगत हांव शेंगता ती म्हजेर चोट्टी आनी कास्ताणे नासोंक पूण तशी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकत दिवं हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जोड एकल्याक म्हणटा भिये नाकात हांव तो ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सहभागी सोमिया तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन Distado fundo Disatamlo soro Shiltao Jesu chiku Na chichi verogo Pavarda chedore Amcanto de Jesus do campo logo Am casa goi Jesus Bavarda cedole Amcanto de Jesus do campo logo Am casa goi Jesus कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडटल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी सोदपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे आमी मागणें कोत्ता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं आमकां थारोवन मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या अजवणान आमी ती रांदच्यो
आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पू तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं. सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वसून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. देव आमकां जाय, देवाक चड मानता, देवांता सोता सोत मानता. भावाक वयताय, देवाक क्रिस्ताचे संवसारांता गादोवले. आमी क्रिस्तांच्यो दिवंक तोयार, भावाक आमकां एक व्हड बांदार. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो पालशाय. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो पालशाय.